17 वर्सां मोगो पक्षान राज्य केलें, 17 वर्सां ते 15 वर्सां काँग्रेसीन राज्य केलें आनी आतां भारतीय जनता पक्ष एलायन्स घेवन काम करता. प्रत्येकान डिसायड करपाक जाय कोणी बरें काम केलां तें, मोगो पक्षान, काँग्रेसीन, आतां भारतीय जनता पक्षान, आनी त्याचे वयल्यान मुखार आतां डिसिजन घेवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. पूण वोटर शिफ्ट सो जाता आतां तुमी यंग जनरेशन जें आसा तेणी तुमी यू हॅव टू डिसायड युअरसेल्फ कोणी बरें काम केलां. तुम्ही सगळ्यांच्या बरोबर पण सगळ्यांच्या बरोबर तुम्ही सुख भोगला न्हू. तुमकां कशें दिसता? हांव सगळे हातूंत आसा म्हणजे म्हजें काम बरें आसा म्हणून हांव सरकारांत आसा. काम बरें नाशिल्लें जाल्यार म्हाका पयलीं काडून उडयतलें आशिल्लें. सारकें अशें म्हणजे मोगो पक्ष सगळे काँग्रेसी पेक्षा बीजेपी काय ते तुमी ठरोवपाचें पत्रकारांनी, मिडियांनी आनी लेमॅनान, तें हांव उलोवंक शकना. तें तुमी ठरोवप खंयचे हातूंत बरें काम जालां, मोगो पक्षाच्या कारकिर्दीत बरें काम जालां, काँग्रेसच्या कारकिर्दीत बरें काम जालां, काय भारतीय जनता पक्षाच्या पण तुम्ही कोणाच्या बरोबर रावन बरें काम केलां? म्हणजे म्हाका दिसता हांव जें काम करता तें लोकां खातीर काम. खंयच्या पार्टी बरोबर रावन? सर आता जो शिफ्ट पळयतात 3 स्टेटींनी रिजनल पार्टीजांक खूब बरो येवकार मेळ्ळा. बरो आसा आनी तातूंत जो आमचो चेन्नय म्हणजे तामिळनाडूत जो मनीस वयर सरलो त्या बद्दल ताचें मना पसून हांव अभिनंदन करता. कारण ताणें 2 इलेक्शनां भितर आपलें कर्तृत्व सिद्ध केलां. अशें कर्तृत्व सिद्ध गोंयांत जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता म्हणून तुमी हे प्रश्न विचारता काय खरें मना पसून तुमकां चेंजीस जाय म्हणून हे प्रश्न विचारता. हे सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ प्रमोद सावंत आनी सेंट्रल लिडरशीप आमचे माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांच्या आशिर्वादान बरें काम करता, बरें मुखार वता. आमी रिजनल पार्टी, आमी तांचे बरोबर आसा आनी म्हाका दिसता वी वील स्टार्ट फ्रॉम मिनिमम 25 सीट्स इन दीस 2027 इलेक्शन. पण हितून सगळे हितून पळयत जाल्यार तुम्ही सो सगळे कडेन सर सुखी तुम्ही आसा. 25 जेन्ना सीट्स म्हणटा हे प्री पोलान शक्य आसा, प्री अलायन्सान? शक्य आसा, तुमचो एलायन्सान शक्य आसा. एलायन्स केल्यारूच तें जावंक शकता, नाजाल्यार डिफिकल्ट आहा. ताचे मागीर हांव एलायन्स ना जाल्यार हांव कांय म्हणूंक शकना. सर मोगो पक्ष कितके सिटांचे दावो करतलो? तें आमी सेंट्रल कमिटी बसून उलयतले. पण तुम्ही बीजेपी बरोबर डिसिजन इज नॉट माय डिसिजन, इट इज अ कमिटी, सेंट्रल कमिटीचे. सर हे फावट बेंगॉलाक पळय टीएमसीचं हें जालां पळय, एका टायमार तुमी टीएमसी बरोबर केल्ले न्हू. कशें दिसता तेन्ना जी चूक तुमची? टीएमसी चड करपा लागली ताका कारणां वेगळी वेगळी आसा. आमी एका वेळार टीएमसी बरोबर जे लढत गेल्ले तें कारण वेगळें आसा. नंबर 2, 15 वर्सां कंटिन्युअस सरकार जेन्ना खंयचोय पक्ष करता तेन्ना नेगेटिवनेस आसता आनी काही हिंदू NGOज आशिल्ले दे वेर अगेन्स्ट ऑफ दीस सरकार आनी ते ह्या सरकाराक बादलां. हे मतदाना वयल्यान तुमकां जर पळयत जाल्यार तुमकां तें दिसता. सो हिंगाय तो हांवें 15 वर्सां जाली जाल्यार मागीर आतां काय म्हणटा? हांवें सांगलें न्हय तुमकां तें तुमी डिसायड करा म्हणून. 17 वर्सांचें राज्य कोणी कोणी बरें केलां तें तुमचे दोळे मुखार आसा. 60 वर्सांचो इतिहास आसा. सो यू डिसायड युअरसेल्फ एंड कम टू मी. Minister, what is the update on the smart meter now? आय थिंक वी हॅव क्रॉस अराउंड 77 तर जालेत. 1 लाखा तेकले आमी आनी वी वील सी दॅट इट वील बी कंप्लिटेड आनी सगळ्यांक योग्य न्याय दिवपाचो प्रयत्न आसता. But there is no objection, sir? Objection now? अजून ऑब्जेक्शन हे सगळ्यांचें आसता. बरें काम करता थंय चड आसता. UP गव्हर्मेंटान स्मार्ट सिटर म्हणजे मिटर काडपाचो हें ना तसो कितें हें आसा? नाही UP गव्हर्मेंटाचें हें चुकलां. प्रीपेड लोकांक नाका आशिल्लें, तांणी फक्त प्रीपेडूच दवरिल्लें जाल्यार तें काडचेच पडलें. पोस्टपेडूय आसपाक जाय, लक्षांत हाडा. प्रीपेड आसचेंच पूण पोस्टपेडूय आसपाक जाय. दोनूय ऑप्शन्स आसपाक जाय. यू कॅनॉट टेक कंज्युमर फॉर ग्रँटेड करून उपयोग ना. कंज्युमराक तुवें योग्य न्याय दिवपा जाय, मान दिवपा जाय. Sir, but it is compulsory, sir, to have a smart meter? Yeah, it is compulsory decided by Union Ministry and as per that all state has to go with smart meter. Thank you. Thank you.